आहे न्हू ब्लॅकी ब्लॅकी श्श्त. तू म्हाजें सांगलेलें आयकताय न्हू जाल्यार तुका बरो नुस्तो दितलें हांव कळ्ळें पळय रे श्श्त. ए ब्लॅकी ब्लॅकी सांगलेलें आयकतलो नुस्तो कोणी चोरून व्हेल्लो ब्लॅकी नुस्तो चोरून कोणी व्हेल्लो तूं व्हेल्लो मरे ए ब्लॅकी नुस्तो तूं चोरून व्हेल्लोय मरे आतां कसो मागताय म्हाजे कडेन तूं ब्लॅकी तूं नुस्तो चोरून व्हेल्लोय आतां कितें करूं तुका दिवं काय नाका रे दिवं नुस्तो दिवं तुका पयलीं सॉरी म्हूण म्याव म्हूण सॉरी म्हूण म्याव म्हूण ब्लॅकी सॉरी म्हूण सॉरी म्हणना तूं सॉरी म्हणचो ना तर तुका नुस्तो दिवचें ना तर हांव पळय रे नुस्तें दिवचें ना सॉरी म्हणटलो चोडटलें आनी सांग चोडचो ना मरे ब्लॅकी म्हाका पळय ए ब्लॅकी म्हाका पळय रे चोडटलें आनी पळय रे तूं चोडटलें आनी ना मरे चोडचो